सगळ्यांक येवकार. आमी सद्या आसा पणजेन आनी पणजे म्हणटकीत लोकांक याद जाता ती स्मार्ट सिटी. स्मार्ट सिटीचें खबर ना पूण कालच्यान पणजेन म्हाका दिसता स्मार्ट पावस पडटा आनी हांव हें इतल्याकूच म्हणटा कारण जेन्ना जेन्ना पणजे हांगासर हाय टायड जाता तेन्ना तेन्ना व्हडलो पावस पडटा आनी पणजे बुडटा. खुबशे जे ऑफिशल्स आसात तांच्यांनी सुद्दां आमकां सेम सांगलेलें की पणजे केन्ना बुडटा तर जेन्ना हाय टायड आनी पावस पडटा तेन्ना पणजे बुडटा. म्हाका एक पोन्नें एक फिल्मांतलें एक गाणें याद जाता तें म्हणल्यार कभी नये पॅकेट में बेचे तुमको चीज पुरानी फिर भी दिले हिंदुस्तानी. तशी गत सद्या पणजेची जाल्या कारण जी20च्या निमतान भायल्या भायर जी पणजे आसा तेजें सगळें काम जालां आनी चकचकीत दिसता. पूण जेन्ना आमी भितर वता पणजेन तेन्ना तें तशेंच पोन्नी पणजे आमकां पळोवंक मेळटा आनी हे जे वर्सांचे वर्स जे पणजे बुडटा तें आजुनूय थांबूना. आनी म्हाका एकूच गजाल दिसता, ज्या वेळार ज्या वर्साच्यान पणजे बुडप हें थांबतलें पावसान तेन्नाच म्हाका दिसता खंय तरी पणजे